2 वर्सां जाली उदकाचो सारको तेमो नो हा बरो फायदो ना. पंप लायला बगर जायना एक तेमो येना. आमकां उदकूच मेळना. पंप लायल्यार पासून उदक मेळना. आमी टँकर घेता इकतो. म्हाजो नळ खणून सगळी पायपा दुसरी घातली तरीक उदक येयना. म्हणजे उदकाचेच प्रॉब्लेम न्हू ते. 1.5 वर्साला आमकां पंच उदीक घालता आमी जेता उदक नाल्यार आमची कसली घेना. म्हाका जागरण करून करून उदकाक लागून 2 अटॅक येयले. बांबोळे भरती आहले 2 फावटी. उदकाचे बिल पे करता पूण 1.5 वर्स जाले उदक ना. आमी कामां सोडून नळार रावपाचे. उदकाक लागून बरेच हाल चल्ल्यात. लोक उदकाक लागून हुयेली मारतात. शापोरा दाबोळवाडो वाठारांत 1.5 वर्स जाले उदकाचो आपालिपत चलिल्ल्यान बायलां आतां कळशे घेवन रस्त्यार देंवल्यात. कुशीच्या वाठारांनी घसघशीत उदक येता जाल्यार आमकां कित्याक ना? थळाव्या बायलांचो खोचक प्रस्न. पळयात शापोरा दाबोळवाडो वाठारांतली उदकाची समस्या दाखयता आमचे रिपोर्टर नितीक्षा गांवकार. शिवोले मतदारसंघातल्या शापोरा दाबोलवाडा या वाठारांत 1.5 वर्स जाले लोकांक उदक ना. उदक नाशिल्ल्यान लोकांक बरेच त्रास सोंसचे पडटा. हांगासर आमी ह्या वाठारांत पळोवपाक शकता कांय जाणटे लोकूय आसा. तांकां उदक भरपाक प्रॉब्लेम जाता. लोकांची एकूच मागणी आसा की जाता तितल्या बेगिना लोकांचो हो प्रॉब्लेम सुटावो करचो. आयज आमकां खबर आसा रावपाक घर, पिवपाक उदक ही लोकांची मूलभूत गरज. पूण लोकांक हांगा उदक पिवपाक नाशिल्ल्यान लोकांक बरेच त्रास सोंसचे पडटा. सो तेंच्यांनी ऑथॉरिटी कडेन मागणी केल्या की जाता तितल्या बेगिना तांचो उदकाचो प्रॉब्लेम आसा हो सुटावो करचो. आयज आमी अंजुना वाठारांत पळोवपाक शकता कितलेशेच हॉटेल्स हांगा येयला. हॉटेलांक उदकाचो प्रॉब्लेम ना पूण हांगासर जे थळावे कितलेशेच वर्सां जाली लोक रावता तांकां उदकाचो प्रॉब्लेम फेस करचे पडटा. आनी उदक ही प्रत्येक मनशाची मूलभूत गरज. सो त्या लोकांची एकूच मागणी आसा की जाता तितल्या बेगिना लोकांचो हो जो प्रॉब्लेम आसा हो सुटावो करचो. 2 वर्सां जाली उदकाचो सारको तेमो नो हा बरो फायदो ना. पंप लायला बगर जायना एक तेमो येना. आतांय जाल्यार 12 2 एक वरान पोवचो पडटा नाल्यार सुको पडटा. पयरो येता तो सारको पूण एक बॉम्बेच्या गांवांक पुडी एका वराक दिता फास्ट उदक दिता. हिंगा पयरो दिवनूय सारको येना जाल्यार कसलो फायदो नळाचो? आदी आदी जॅम पिड्यार जाता. 12 बिलां सारखी येता. बिलां येता. आमकां येना. आता आमच्या तो हा कमर्शियल हा ताका बिल पळय बेश्टे येता. हय बेश्टच येता उदीक. पावसाच्या वक्तार पुढे पावसाचे पावयेचे उदक सारताले. आता पावयेचेच उदक नाल्यार हुंयचे सारपाचे दर्याचे जाल्यार सारपाक ती मादई गेली हुंय. आनी हिंगाच आता फाटी थिंगा घाला हुंय बरें घसघसो येता. आनी आमकां कित्याक त्रास? आमकां उदकूच मेळना. पंप लायल्यार पासून उदक मेळना. आमी टँकर घेता इकतो. 8 दिसांनी आमकां टँकर जाय जाता. कित्याक चेडो म्हाजो गाडयो धुता कितें धुता आमकां उदकूच पावना. न्हावपाकूच उदक पावना जाल्यार. आनी ती बांय पयलीं सुकला. त्या बांयचें उदक आमकां काडूंक जायना. आतां आमी म्हातारी जाल्या. आमचें जालें आतां 70 वर्सां वयर. आमकां उदक काडूंक जाता. आमी कडकडटा. म्हणटकूच आमकां कितें तरी करा तुमी उदकाक लागून. आमकां 1.5 वर्स जाले उदक येयना. आमच्या खातीर आमचो पंच इतली फडफड करता की आमकां पयशांनी टँकर धाडटा. गव्हर्मेंटाचे टँकर फोन मारिना बरोबर आमकां टँकर येता. पूण तो कितलो तेंप टँकर धाडटलो? आतां म्हाका लागीं 1.5 वर्स आमी तेजें उदक पियेता. म्हाजो नळ खणून सगळी पायपा दुसरी घातली तरीक उदक येयना. म्हणजे उदकाचेच प्रॉब्लेम न्हू ते. लोक निघता 5 3 सुद्धा जाता आमकां उदीक भरता. बारीक नळ इतलो बारीक. आमकां फक्त उदकाचोच फक्त प्रॉब्लेम आनी कसलोच प्रॉब्लेम ना. आमकां ते बेगिना आमकां मातशे प्रॉब्लेम सॉल्व करप इतकेच मागता. पूण आमी सकाळी उठली जाल्यार आमचे कडेन जायना. 6 उठतली काय 5 उठतली ती. भुरग्यांक वयतले जाल्यार लेट जातलो. त्या खातीर आमकां मातशें रिक्वेस्ट करता आमकां उदीक जाय. 1.5 वर्स जाल्यार आमी आतां हें काडटा खटपट. ह्या सगळ्यांचो जो प्रॉब्लेम आसा तोच प्रॉब्लेम आमचोय आसा. काल पयर आमी हळदी कुंकाच्या निमतान मेळ्ळी. सो त्या बायलांनी सांगले जशें बंदीरवाड्यार आतां तुमकां उदीक येता पळय त्या पद्दतीन आमकां उदीक येवचें. 1.5 वर्स जाल्यार आमकां उदीक बिलकुल येना. आमी रातची उठून पळयता कित्याक आमकां डायबिटीज आहा. आमच्यान जागरण करूं नजो आनी जागरण करून मागीर आमकां झम्मूय पडना. आनी आतां आमचो पंच निवडून येयल्याक आमकां 1.5 वर्स जाल्यार आमकां पंच उदीक धाडटा. आमी जेता तें उदक नाल्यार आमची कसली घेना. हेच आमकां उदकाचो व्हडलो प्रॉब्लेम जाला. खरें आमकां जाय नळ हागेल्ले. आमचे पळय आदीं पळय आमकां 4:30 धाडटाले तशें धाडा. काल 4:30 पयरो जालो आमकां अजिबात येयना.
आमकां अजिबात उदक येयना हांगा कोटा कडेन आमकां उदीक येयना 11 येता पळय 11चे 12 1 येता जागरण करचें पडटा जागरण केन्ना गोळ येता मागीर न्हू उठोंक जायना सकाळी फुडें आनी टँकर हाडलो दुसरे दिसा आमच्या आडो घालता आमकां उदीक हाडूंक दिना आमी खातले खंयचें उदीक म्हाका जागरण करून करून उदकाक लागून 2 अटॅक येयले बांबोळे भरती आहले 2 फावटी ते आमकां उदकाचेच प्रॉब्लेम म्हणून आमचे अशें जाता आमकां उदकाचो खूब प्रॉब्लेम आसा म्हणजे रातचे जागरण करचें पडटा 3 2 बीन उठून पळोवचें पडटा तरी नळ येना आमी अशें कारणान कशें म्हणजे दुसरे दीस आमचो शेड्यूल कितें करपाचो आमची भुरगीं स्कुलाक वता सगळे नेक्स्ट डेचो शेड्यूल सगळो हालता आमचे कडेन जायना हेल्थ इश्यूज येता म्हणजे घोल्ल्या भशेन जाता नेक्स्ट डे सो हांव म्हणटा मातशें लक्ष घालचें आनी सॉर्ट आउट करून सोडचो हो इश्यू गोवा 365 खातीर नितिक्षा गांवकर, समृता खणगांवकर आनी वैष्णवी साळगांवकर.